Sacramenta करपणे हजर असल्या जेजू तुका सगळो संसार आटापोग जायना, सगळो आकाश तुका धरूंक सकना, तू मिकवाताय हरएकाकी मिकवाताय. तेरी वर जावन आसा तुजी पदवी, तेजो वर जावन आसा तुजो वैभव, आणि तेजी वर जावन आसा तुजी महिमा. तरी मोगळा जेजू आमच्या मोगान भरून, केवळ आमच्या मोगान भरून तू मनीस जालोय. आमकां रक्षण देव, आमकां सोडवून देव. पातकाक लागून मरणाचे वाटेर असलेल्या आमकां ते वाटेतावन काड, सर्गिवेचे वाटेक आमकां हाड दवरूंक तू मनीस जालोय. तितले मात्र न्हय, केवळ एक मनीस जावन या संसारांत आसूंक तू आशिल्लो नाय. केवळ मनीस जावन या संसारांत जियोंक तू आशिल्लो नाय. बदलाक हे जेजू आमचे भितर जियोंक तू आशिल्लोय. आनी देखून उंड्याचे रूप तुवें घेतलें, उंड्याचे रूप तुवें घेतलें. आमी आमकांच कितले लागीं आसांव गे, ताच्या की चड मापान आमकां लागीं जावन आमकां समजोवंक, आमकां आधार दिवंक, आमकां आमच्या बदपासांतले सुटोवंक, आमकां पाताळांतले वयर काडोवंक, आमची दुर्गत पयस कर, आमकां बरी कर दिवंक उंड्याचे रूप तुवें घेतलें. आज आमी तुज्या मोगाक रणी जावन आसा, आनी देखून तुजे ते आसूं मोग, तुजे ते आसची आमची भक्त उसारून आमी हांगासर या पोंतळार आसा. आनी ह्या पवित्र सक्रमंता मुखार रावून तुका आराधन करता. उंड्याचे रूप घेतलेल्या या जेजू हे आराधन तूं स्वीकार कर. आमी दाखोवचो मोग तूं स्वीकार कर. आमी तुज्या पातकी भावंडांनी तुमचे हे आराधन करची स्तुती तू स्वीकार कर. आनी तुझ्या भरपूर कृपे देणारी आमकां सण एकल्याक बर म्हणून आमी मागता. ಮನದಿಂದ ಪೂರ್ವಜರೊಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹವ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮನ್ನದಿಂದ ಪೂರ್ವಜರೊಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸು
ಮಗನೇ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. मगर बाबा ने बहिणीनो कोलकाताची तेरेसा या आमी तिका मोगान मदर तेरेसा म्हणून आपयता. तिने आपुरबायेची उतरां अशी सांगलेली आसा. ती म्हणटा अरे थंयसर आसच्या कुर्साक आमी पळयत आसतना, थंयसर आसलेल्या कुर्साक आमी पळयत आसतना जेजून आमचो कितलो मोग केला म्हणलें आमकां समजता. जेजून आमचो कितलो मोग केला गी म्हणलें आमकां समजता. आनी ती मुखारसून म्हणटा ह्या वस्तूक पळयत आसतना, ह्या वस्तूक पळयत आसतना तो आतां हे घडये आमचो कितलो मोग करता म्हणलें आमकां समजता. मुखार बाबांनो आनी भयणींनो, आमच्या देवाचो मोग तो एका काळाक सीमित जाल्लो न्हय, पास्ट टेन्स न्हय. ताणें मोग केला आमचो ते आमकां थंयसर कळटा आनी तो अजून आमचो मोग कर आसा म्हणलें हांगासर ह्या वस्तूक पळयत आसतना आमकां कळटा, आमकां समजता. पळय मगर बाबांनो आनी भयणींनो, कितलीं आपुरबायेचीं उतरां. आज हो जेजू आमकां सट्टां ताच्या मोगान भरता. ताच्या मोगाची ऊब तो आमकां दिता. ताच्या मोगान आमचे दूख तो हळू करता. ताच्या मोगान आमचे कस तो पयस करता. ताच्या मोगान आमकां एक बरें जिवीत तो बसयता. ताच्या मोगान आमचे जिवीत बऱ्या भशेन तें फुडें वचाशें तो करता. आनी त्या देखूनच ताचो मोग आमकां दाखोवचे खातीर हांगासर त्या वस्तू रुपार तो आसा. वैमगाळ बाबांनो आनी भयणींनो, आमी भोव आपुरबायेन गायन केलें, मान्ना केल्ले ते पुर्वज आमचे मरण पावले. पूण ह्या जेजूक सवची आमी केदीकच मरची ना. बदलाक आमी त्या सर्गीच्या राजान ताचे सवें सदांच बाळगतल्या. कित्याक ह्या ताच्या मोगा वरवीं आमकां ताणें सुटका दिल्या, आमकां ताणें सोडवून दिल्या. त्या मरणांत सोडवून दिल्लो जेजू, त्या पातकाच्या त्या परिणामांत आमकां सोडवून दिल्लो जेजू खंडी जावन आमच्या ह्या संवसारी जिवितांत, आमच्या कश्टांत, आमच्या नश्टांत, आमच्या बेजारा येतान, आमच्या इरारा येतान आमकां खंडी जावन सुटका दितलो. कित्याक म्हळ्यार ताणें 2000 वर्सां आदीं ह्या संवसारांत मनीस जावन आसलेल्या वेळार केवळ सर्गेचें राज ताच्या पाटलावदारांक ताणें बसयलें मात न्हय, ते मात्र बसोवंक ना. बदलाक ताच्या लागीं आयिल्ल्यांक, ताका लागीं सरलेल्यांक, ताचे लागीं मागलेल्यांक ताणें जें कितें ताणें मागलें ह्या संवसाराचें बरेंपण कोणें ताच्या तावन विसागलें तें तांकां दिलें. कुरड्यांक ताणें दीस दिली, तोंट्यांक नितळ केलें, तोंट्यांक सलाशें केलें, कोटकारांक नितळ केलें, मेल्ल्यांक सयत ताणें जिवंत केली. तशें म्हणटा आसतना मगळ बाबांनो आनी भयणींनो, ह्या सोम्याचें जुतांव सर्गीचें सूख, सर्गीचें राज आमकां मेळटा आसतना ह्या संवसारांतलें जिवीत ह्या सोम्यांक आमकां फावो जाता. तर मगळ बाबांनो आनी भयणींनो, ह्या संवसारांतलें सूख, ह्या संवसारांतली सुटका दिवंक आनी ताचो मोग आमचे थंय दाखोवंक आजार आसल्या ह्या जेजूक आमी भक्तीपणी, कलतेपणी आराधन करया. ರೋಗವನಿಗಳು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ರೋಗವನಿಗಳು ನನ್ನಳು ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಳು ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡಲು ಬಂದ ಮರಣ ಗೆದ್ದವನೇ,
ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬರನಿರೋ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನಲು ಬಂದ ಕರುಣಾಸಾಗರನೇ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನಲು ಬಂದ ಕರುಣಾಸಾಗರನೇ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ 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 Arkantuka sumyan Jesu, Arkantuka sumyan Jesu, Arkantuka sumyan Jesu, Arkantuka sumyan Jesu, Situtuka sumyan Jesu, Jayituka sumyan Jesu, Arkantuka sumyan Jesu, Mahimatuka sumyan Jesu, Arakantuka sumyan Jesu, Arkantuka sumyan Jesu, Arkantuka sumyan Jesu, Situtuka sumyan Jesu, Jayituka sumyan Jesu. Amen. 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 Servami ubi rabiya. Mughal babanone bedino. आम्ही आमकांच पळणारे म्हणटा न्ही आम्ही आमकांच पळणारे म्हणटा we are pilgrims आम्ही पैण करनंत आसा आनी आमचे पैण खंयसर सोंपता या खंयसर सोंपोंक जाय सर्गींच्या राजांत खंयसर सोंपता म्हळ्यार आतांच सांगूंक जायना न्ही गॅरंटी ना पूण देवाची खुशी कितें म्हळ्यार आमचे ते जण एकल्या ते आमच्या सर्गींचे आमचे हे पैण खंयसर सोंपोंक जाय म्हणून सर्गींच्या राजान प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord, प्रेज द लॉर्ड praise the Lord. त्या देखून आमी थंयसर पैण करन आसा हर एकली आमी पैण करन आसा त्या देखून हे सत सांत पावलो फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत तो सांगता अध्याय 3 ओळ 20 थंयसर अशें बरयलां आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक आमी खंयचे नागरीक सर्गींचे नागरीक आमचे सिटीजनशिप खंयसर आसा सर्गी आसा ह्या संवसारांत आमी दुसऱ्या दुसऱ्या देशांचे सिटीजनशिप जोडूंक आशेता न्ही आशेता ना PR म्हणटात ताका परमनंट रेसिडेन्सी न्ही आशेता ना लंडन ऑस्ट्रेलिया वचून कॅनडा न्ही कितलीशीं जाणां आमचे भाव आनी भयणी त्या एका गांवचे एक सिटीजनशिप मेळ्ळ्यार कितलें बरें आसलें म्हणून कितल्यो परीक्षा दितात न्ही IELTS बरयतात आनी कालें OET कालें तें आनी एक एग्जाम बरयतात ताच्या उपरांत पोरयतलें कोण घेयल्लें बारीक कश्टांची परीक्षा काय ती आनी ती परीक्षा बरयल्यार पास जाल्यार वेकेन्सी मेळटा म्हणा लागलें तें सिटीजनशिप पळया त्या परीक्षेक जाल्यार तयाराय करून ती परीक्षा पास जावन तें सिटीजनशिप जोडूंक आशेतात न्ही आनी पोर एकलें खंय तावन हांगा तोट्टावन तावन खंय तावन एकलें चेडूं येयलें ताणें मस्त पोटी जर्मनी वचच्या खातीर प्रयत्न केल्लें
आणि जर्मनी वेचन जाल्यार ताच्या त्या कामाक जर्मन लँग्वेज ताका कळीत तासाचे म्हणा लागले आणि त्या देखून आनीकय केरळा वचून जर्मन लँग्वेज शिकचें बारीक आसतांचें जर्मन लँग्वेज प्रोनाउन्सिएशन आनी कितें पर तुमकां थोड्यांक तरी हाचो अनुभव जाला जावंक पुरो जाल्यार थंयसर त्या गांवांक वचपाचें म्हणल्या खातीर ताणें ती भास ताणें शिकली मात्र न्हय ताका गरज असे पॉइंट त्या भाशेच्या एग्जामांत मेळ्ळे पळया कितले आमी कश्ट काडटा न्ही गे ह्या संवसारांतल्या बरें म्हणून आमी चिंतच्या त्या गांवांचे सिटीजनशीप आपणावच्या खातीर पळय मोगाळ बाबान आनी बेनीनो कितले आमी कश्ट काडटा कितले कश्ट काडटा तर त्या सर्गीचे नागरीकपण आमी जगचे खातीर आमी कश्ट काडूंक आसात गे आसात कश्ट काडूंक आसात त्या देखून हे कश्ट आमी काडूंक आसात हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत पळय परत हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत तो बरयणार म्हणटा 13व्या अवस्वरांत 14वे वळीन तो म्हणटा हांगा आमकां शाश्वत शहर ना परमनंट रेसिडेंस म्हणटा आमी न्ही गे PR परमनंट रेसिडेंट ते परमनंट गे सांगा परमनंट गे ते सांगा परमनंट गे ते हांगा आमी परमनंट रेसिडेंसी म्हणटा न्ही म्हाका कॅनडांत परमनंट रेसिडेंसी जाल्या म्हणटा इज इट परमनंट ना टेम्पररी कितले परमनंट सांगल्या रे आफ्टर ऑल इट इज टेम्पररी फॉर सर्टन इयर्स नहीं गे मरता बरे ताच्या प्रांत में सोन वो संगुत्ता सा नहीं सोन वो संगुत्ता सा त्या देखून हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत बरयणार बहु वापरबायल म्हणटा हांगा आमकां शाश्वत शहर ना बगार येवचे आसा त्या शहराचे वाटेर आमी आसाव प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड त्या सर्गीच्या शहराचे वाटेर आमी आसाव त्या देखून त्या वाटेर आमी आसावंगी ते एक सवाल या दुसऱ्या वाटेर आमी आसाव ते एक सवाल त्या देखून आमी त्या वाटेर आसचे आमकां भोव फायद्याचे आमकां गरजेचे हांवें येदोळूच तुमकां सांगलें मंगळ बाबान आनी बेनीनो आमच्या सांगत्या जिवितांत ह्या संवसारांतल्या देशांचे विविध देशांचे नागरीकपण ते आपणाक आमी इतले कश्ट काडटा इतले प्रयत्न करता इतले परीक्षा बरयता ते सगळे आमी करता बरेंच पूण फायनली जर आमी सर्गीच्या राजाक वचून पावना जाल्यार हांगासर जे कितें आमी कश्ट काडल्यात पळय ह्या संवसारांतल्या गांवचे सिटीजनशीप जोडूंक त्या कश्टांक अर्थच मेळना आमकां हर एकल्यांक त्या सर्गीच्या राजाचें नागरीकपण आपणावंक जाय आनी त्या देखून आमी कश्ट काडूंक आसात कश्ट आमी फूड करूंक आसात आमी जायते फावटी आमी चिंतचे क्रिस्तांव जाल्ल्या खातीर एक सवाल हांव तुमकां विचारता क्रिस्तांव जाल्ल्या खातीर आमचे कश्ट उणे जातात म्हणून आमकां खंयसरी भासयलेलें आसा गी जेजूचो पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार म्हणल्या खातीर जेजूचो पाटलाव करता म्हणल्या खातीर आमकां एक काले म्हणटात बसवणी केल्ली आसा तुजे कश्ट सगळे परिहार जातात म्हणून सांगले आसा गे खंय तर जाल्यार आसा गे ना न्ही गे रादर जेजूचो पाटलाव केल्ल्या वरवीं आमचे कश्ट सड जातले म्हूण सांगलां गे सांगलां गे जेजूचो पाटलाव केल्ले वरवीं जेजूक पातयल्ले वरवीं जेजूक साक्ष दिल्ले वरवीं ताचें उतर प्रगट केल्ले वरवीं ताणें शिकयलेल्या त्या सतांक रावलेले वरवीं ताणें दाखयलेल्या त्या निती खातीर झुजच्या वरवीं झुजले वरवीं आमचे कश्ट सड जातात म्हणून सांगलां गे सांगलां गे ना कित्याक तुमकां कॉन्फिडन्स आसा तुमी सांगा ना सांगलां गे ना सांगलां म्हजो पाटलावदार म्हणल्या खातीर जेजू म्हणटा म्हजो पाटलावदार म्हणल्या खातीर तुमच्या विशीं नाना गटपांकर उलयतले तुमकां जरबांत मारतले तुमचेर अपराध मांडटले तुमकां बंदेंत घालतले तुमकां मार्तीराचें मरण दितले पळय
आमकां पवित्र पुस्तकांत कितें सांगलां म्हळ्यार ह्या जेजूचो फाटलाव केल्ले वरवीं आमचे कश्ट चड जातले म्हणून आमकां सांगलां. कश्ट मायाक जातले म्हणून आमकां सांगूना. आमकां सांगूना. त्या देखून हे कश्ट मोकळ बाबांनो आनी भयणींनो आमच्या चलत्या जिवितांत आसातच. ताचे मुक्ती म्हणून आमकां मेळना. मुक्ती मेळाची जाल्यार केदाळा ती मेळची. थंय हांगासर सुटका आमकां मेळना. थंयसर त्या खातीर आमचे प्रयत्न कितें जायचे थंय आमी वेचे. त्या देखून पळया रोमांकारां बरयल्या पत्रांत 8व्या वळींत 8व्या अवस्थांत 18व्या वळींत म्हणटा सांपाल म्हणटा रोमांकारां बरोवन ह्या काळार आमी सोंसतांव ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे ते उगडाप जावची आसा त्या महिमेक सरी केल्यार ते कांयच न्हय म्हणून आमकां दिसता. त्या देखून आमची दीस त्या महिमेक आमी महिमे कुशी आमी दवरल्यार हे कश्ट कांयच न्हय. हे कश्ट कांयच न्हय. परत सांपाल कोरिंथकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत तो म्हणटा अध्याय 4 वळी 17 ते 18 तो म्हणटा आमचे वयर येतात ते हलवायेचे आनी तात्कालिक कश्ट दर्द कसलेच सर नासलेले अनंत सस्निक महिमेक आमकां तयार करतात म्हणटा तो. पळया these difficulties काय करतात आमकां they prepare us for eternal glory. आमकां तयार करतात. थंयसर सांत पावलोची एक उतरां तुमकां कशें ती लागतात म्हण कळना. तो म्हणटा हलवायाचे कश्ट. हलवायाचे कश्ट. तो म्हणटा आमकां असले कितले कश्ट जाल्यार ते हलवायाचे कश्ट. कित्याक तो हलवायाचे कश्ट म्हणटा पळया ताका सरी केल्यार ताणें सोंसलेल्या त्या कश्टांक सरी केल्यार आमचे कश्ट हलवायाचे वैगी न्हय. आमचे कश्ट हलवायाचे. आनी तो म्हणटा हे तात्कालिक कश्ट. तात्कालिक म्हळ्यार ह्या काळात मात्र सरी जाल्ले ते कश्ट. हो काळ संपल्यानंतर ते कश्ट संपतात आनी आमकां ती महिमा मेळटा. त्या देखून म्हाका बाबान आनी भयणीनो त्या महिमेक कशी आमी समकोंक आसा आनी त्या खातीर त्या महिमेक वरचे वाटेर आमी वचोंक आसा आनी आमकां कळीत आसा ह्या आमच्या महिमेक वेचे वाटेर आमकां घालचो वाटेंतल्यान आमकां सोलून व्हरचो आमकां आदार दिवचो एकलो आसा आनी तो आसा पवित्र आत्मो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आमी पळयता परमेसरल्यान पवित्र आत्म्याक कशें पित्राय लागे म्हळ्यार कशें पवित्र आत्म्याची इमेजरी कशी आमकां सांगून दिल्या. पवित्र आत्म्याक कोणाक सरी केलां एक उज्याक न्हय एक उज्याक. ताच्या उपरांत कुपांक आमी परमोन ते सावळे म्हणटा सावळेक या मोडांक न्हय ताका सरी केलां. आमी पळयता इस्रायल परजा त्या बसलेल्या गांवाच्या वाटेर आसतना देव तांकां कसो सांगात दितलो की म्हळ्यार दिसाक खूब जावन रातीक उजवाडाचो खांबो जावन. प्रेज द लॉर्ड. आनी तो जावन आसा पवित्र आत्मो. मोगाळ बाबान आनी भयणीनो तांकां सांगात दिल्लो. सिनाय पर्वतार पवित्र आत्मो उज्या रुपार मैजेक दिश्टीक पडलो. उज्या रुपार पवित्र आत्मो उज्याचें रूप जावन थंयसर तो तांकां सांगात दिता. तांच्या सांगाता तांच्या पपयनांत असर्यां करता. पपयनांतले कश्ट फूट करून तांकां सत्तेन भरता. तांच्या परस बळवंत जावन आसलेल्या त्या लोकां विरोध झुजोवंक तांकां सत्तेवंत करता आनी तांच्या जिवितांत उणें पडलेल्या वेळार कटपातांव सयत तांकां उदक दिता. वयता मान्ना तांकां दिता. तांची तान तो बगयता भूक तो थांबयता आनी ताच्या की सुरवेर तांबडो दर्यो उतरून फाटल्यान वडसयत फराव्याचे सैत तांचो फाटलाव करन येता. व्हडलें सैत घटमूट आसलेले सैत आनी देव पवित्र आत्मा तांकां कितें करता पांय भिजयनासतना उतरून तो तांकां आदार दिता. तर म्हाका बाबान आनी भयणीनो सर्गीच्या राजाक वेच्या वाटेर आमी आसता आसतना ह्या वाटेर प्रयत्न आमी आसता आसतना तो सुपवित्र आत्मा आमकांय तुमकांय हर एकल्यांक आदार दिता. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. त्या पवित्र आत्म्याचे ससाय आमी मागया. न्हय एमकोणाक वेचे वाटेर पातकाच्या वाटेर आमी आसूंक
बदलाक सर्गीच्या वाटेर आमी आसूंक गरज आसची ससाय व पवित्र आत्मा आमकां दिवन दी म्हणून आमी मागया त्या पवित्र आत्म्या लागीं कशें इस्रायल परजेक घटाय दिली, सकत दिली, बळ दिलें, तांच्याकी बळवंत जावन नासलेल्या मनशां विरोध झुजोंक बळवंत केलें. हे पवित्र आत्म्या आमकांय बळवंत कर. आमच्या सत्ते मुख्वाल्ली थाळणी आमकां येना शंकर आनी ज्यो कितें पातकाच्यो ताळण्यो येतात ताचे विरोध झुजोंक आमकां सुटका दी, आमकां आधार दी, आमकां कुमोक कर म्हणून आमी मागया. आनी सांगात त्या पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया कशें इस्रायलाच्या त्या पैनार व्हड व्हड कृत्यां तुवें केलीं तशेंच आमच्याय जिवितांत व्हड कृत्यां कर म्हणून त्या पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया. आनी हें मागणें म्हणून आमचें हें गीत आतां आमी गावया. पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवून ये. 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 अंकारान सासपात जिणी म्हजी उजवाड फांकोंक ये. अंतर सस्पाद जिणी मुझे उस्वाड फांकोक ये. सतानितीच्या वाटेर म्हाका दिसपडते सोलोंक ये. सतानितीच्या वाटेर म्हाका दिसपडते सोलोंक ये. पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवून ये. पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवून ये. म्हणया पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवून ये. पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवून ये. जिणी म्हजी जियो पवित्र पडी कुर्बेन तूं बरोवंक ये. जिणी म्हजी जियो पवित्रपणी कुर्बेन तूं बरोवंक ये. सुखानी दुखानी हरये घडी सांगात लाभोंक ये. सुखानी दुखानी हरये सांगात लाभोंक ये. पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवून ये. पवित्रत्म्या
समय जेसू जय तुका समय जेसू हरसिता तुका समय जेसू महिमा तुका समय जेसू आराधना तुका समय जेसू वंदना तुका समय जेसू ये समय जेसू ख्रिस्त तुम्ही बसलेल्या त्या पवित्र आत्म्या आमचे तुम गाड आमका सत्तेत भरवून आमका कृपेत भरवून आमची वाट सगळ्यांच्या राजा कुशे आम्ही संतो आमका आधार देऊक तो तका धाड या पवित्र आत्म्याचं सांगाल या पवित्र आत्म्याचे मजत या पवित्र आत्म्याचा आधार आमका हर एका वेळार मेळा सकल आणि प्रमुख जावन मगाला जेजू आमचे कस येत असताना एका रितीचो घुसपट आमच्या जिणेंत येता एका रितीचो अंतर आमचे ते आवरत जाता आम्ही घुसपटता कितें करचें म्हणून आमकां कळना हे सम्या जेजू क्रिस्ता आमच्या कष्टांच्या वेळार आमच्या नश्टांच्या वेळार या पवित्र आत्म्याक तूं धाड आमच्या जिवितांत केदाळ असर्यान जायचे कवळती असर्या खर्चा खातीर त्या पवित्र आत्म्याक तूं धाड आणि अशें या वाटेर समजत असताना या पवित्र आत्म्याच्या संगतपणांत आमच्या जिविताचे सगळे कष्ट ते फुट करूंक आमचे पंतावाना जिवितांतले ते फुट करूंक आणि कितेंच धैर्य साडिनासतना कितेंच भरवसो साडिनासतना जो कितें सगळ्यांच्या राजांत आमी भरवसो दवरलेलो आसा त्या भरवशांत आमची मौत आमी कंसोवन या वाटेर आमी समकूंक आणि एक दीस त्या महिमेंत आमी पावूंक त्या सगळ्यांच्या बसलेल्या गावांत आमी उरोवंक आणि थंयसर तुझ्या समय ससनांचे जिवीत आमी जियोंक सगळे कष्ट नष्ट अखेर जामच्या अखेर खर्च्या त्या जिवितांत आमी भितर रिकोंक आणि त्या सस्तेक सुखांत सस्तेक जिवितांत सस्तेक शांतींत आमी जियोंक या पवित्र आत्म्याचे मजत आमकां हर एकल्याक वेळा वेळार फावो कर म्हणून हे जेजू तुझ्या लागीं मागता वर्गा तुका समय जेजू हमला तुका समय जेजू स्तुती तुका समय जेजू जय जय तुका समय जेजू हर सिद्धांत तुका समय जेजू भक्तिदान तुका समय जेजू महिमा तुका समय जेजू आराधना तुका समय जेजू स्तुती तुका समय जेजू जय जय तुका समय जेजू स्तुती तुका समय जेजू वंदन तुका समय जेजू वंदन तुका समय जेजू आराधना तुका समय जेजू आराधना तुका समय जेजू अर्घांत तुका समय जेजू फुगला तुका समय जेजू स्तुती तुका समय जेजू जय जय तुका समय जेजू हर सिद्धांत तुका समय जेजू वंदन तुका समय जेजू आमी देवाचें उतर आमी आयकुया सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं माथ्या वापरमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता स दिसा उपरांत जेजू पेद्रोक जाकोबाक आनी ताच्या बाबा जुवांक आपणा सांगात घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेर आपोवन व्हरून गेलो थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो ताच्या मुखामळ सुर्या बरें परजळ्ळें आनी ताच्या वस्तूर उजवाडा बरें धवें जालें आनी आपले मोइजे आनी एलिया ताच्या लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले तो वेळ पेद्रो जेजू लागीं म्हणालो सुम्या आमी हांगा आसचें कितलें बरें तुका खुशी जाल्यार हांव हांगा 3 तंब मारता एक तुका एक मोइजेक आनी एक एलिया अशें तो उलयतालो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचेर धांपान घालें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवाला ताका तुमी आयका ताळो आयकून शीस इतले भियेले की ते धरणेर ओमतेस शेवटाले तो जेजू तांचे सरशी येवन तांकां आपण म्हणालो उठा भिये नाकात तांणी आपले दोळे उबारून पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी तांकां दिसलो ना दोंगरा वयले ते देंवून येताना जेजून तांकां ताकीद दिली मनशा पुताक मेल्ल्यांतलो उठयसर तुमी पळयल्लें कोणाकच सांगिनाकांत देवाचें उतर हें आमी सुमेस्त बसया अर्घां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो हे कथा तुमी आयकलां जावन पुरो हे मोचे काळी सोमिया तुवे तुझे खातीर रसलाय ना विशेव ताका तुझे शिवाय ना विशेव ताका मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो सा आगोस्तिनाची मुद्रा कंतारा रुपार घाल्लेली आसा
आमकां विषय मेळचो ह्या सोम्या सोमे ह्या संवसारांत ती मेळटा ह्या आमच्या कश्टा नश्टा मध्ये आनी परमनंट विषय आमकां मेळचो त्या सर्गीच्या राजान हांवें दळूस ह्या विशयांत तुमकां सांगलेलें आसा हे दिशेन आतां आमी आयकल्ले सुवार्ता आमकां कितें शिकयता तें मोठव्यान आमी पळोवया सगळो विवर दिवचो तितलो वेळ आमकां हांगासर ना पूण मोठव्यान जो कितें आमकां विवर मेळटा तो आमी घेवंक प्रयत्न करया हांगासर आमी पळयता जेजू कितें करता की म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत आमकां मातेव म्हणटा 6व्या दिसा उपरांत जेजू आपल्या शिसांक घेवन खंय वेता दोंगरार वेता न्हय दोंगरार वेता खंयच्या दोंगरार वेता तो ताबर कितले जाणां ताबर म्हणटात हात वयर घाला जेजू ताबर दोंगरार रुपांतर जालो म्हणलें कितलीं जाणां वय म्हणटात हात वयर घाला तुमकां एक होमवर्क दिता जायते होमवर्क दिता तें कितें म्हळ्यार जेजू ताबोर दोंगरार रुपांतर जालो म्हणलें वांजेलांत खंयसर आसा म्हणलें म्हाका काले म्हणटात आवाजपर आनी वळ तुमी म्हाका व्हॉट्सॲप करीचे करतात गे करतात गे करतात गे ना आतां हांव गे रावलें पर कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत ताबर दोंगरार रुपांतर जालो म्हणल्यार खंयसरी बरोवना बरयलां गे बरयलां ना ट्रेडिशनली ह्या संप्रदाया प्रमाणे ताबर दोंगरार तो रुपांतर जालो म्हणून आमी म्हणटा पूण पवित्र पुस्तकार हें बरोवंक ना समजालें मग हें जस्ट एक जनरल नॉलेज पूण ट्रेडिशनली येस आमी सकट मानून घेता जेजू ताबर दोंगरार रुपांतर जालो म्हणून आतां हांगासर मातेव 6व्या दिसा उपरांत म्हणून कित्याक म्हणटा कित्याक ते एक डिटेल थंयसर दिजें म्हणल्यार कितें गरज हांव मोठ्यान सांगता कित्याक म्हळ्यार विवर मस्तो आसा कित्याक म्हळ्यार मोइजे 7व्या दिसा सिनाय पर्वताचेर वेता म्हणून निर्गमन पुस्तक आमकां सांगता मोइजे 7व्या दिसा सिनाय पर्वताचेर वेता आनी त्या देखून जेजू खंयच्या दिसा ह्या दोंगरार गेलो रुपांतराच्या दोंगरार गेलो 7व्या दिसा ह्या मुखांतर मातेव कितें म्हणटा गे म्हळ्यार जेजू जावन आसा नवो मोइजे प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तितलो बी भरपूर आनी एक तुमकां सवाल मोइजे सिनाय पर्वताक चडटा आसतना त्या गांक घेवन वेता कोण सकट ते मोइजे सिनाय पर्वताक पर्ण्यासोल्ल्यांत वयर सोडून येता आसतना त्या गांक आपूण व्हरता कोण सकट ते इल्ली जनरल नॉलेज एकलो देवा म्हज्या आरोन मागीर एकलो नादाब आनी अबिहू कळ्ळें मग ते एक जाणा आरोन श्रेष्ठ आसा आनी मोइजेचो भाव ताच्या उपरांत नादाब आनी अबिहू कोण आरोनाचे दोग पूत आनी ते बापाव समजलें गे जेजू आतां रुपांतराच्या दोंगराक वेता आसतना कितल्या जाणांक आपूण व्हरून वेता त्या गांक ते सकट शिसांक आपूण व्हर येता गे ना जेजूचें कार ल्हान आहलें गे त्या गांक मात्र बसलें एक ड्रायव्हराक मागीर एक सायडीच्या सिटीर एकल्याक ताच्या उपरांत फाटल्यान दोगांक मात्र बसले तितलें कार मात्र जेजू लागीं हाडलें गे तें ल्हान तोडकार आणतले न्ही गे कित्या खातीर त्या गांक आपूण व्हरता गे म्हळ्यार मोइजेनी त्या गांक आपूण व्हेल्लें परत हांगासर कितें दाखयता जेजू जावन आसा नवो मोइजे ताच्या उपरांत आनी एक सवाल हांव विचारता कित्याक तो जाकोबाक आनी जुवांक सविंचता ताका आनी थोडे शीस आशिल्ले न्ही
12 जणांपैकी दुसऱ्याशी सासरे गे ना मात्या बाकर येत्याने मात्या लेख बरोबर येतलो म्हणटात मात्या बाकर येत्याने मागीर आनेकल्याक जुदा साकेवर येताले कोण ना नाही हे कित्याक जाकोबाक आनी जुवांक कित्याक बेले कित्याक गे म्हळ्यार भरण्या सल्ल्यांत आरोणाच्या पुतां म्हळ्यार बाबा बांक वेल्लें हांगासर जाकोब आनी जुवांक कोण जेबेदेवाचे पूत ते बाबा न्ही गे हांगा हे ताणें बाबा वांगूत वेल्लें ते मोयजेन बाबा वांक वेल्लें हांगा जेजूय बाबा वांक करता कनेक्शन पळया न्ही गे हाऊ ब्युटिफूल द स्क्रिप्चर इज हाऊ ब्युटिफूल एकलो थियोलॉजन म्हणटा एकलो म्हणटा हे देवान मात्र बरें येत म्हणून अशें पवित्र पुस्तक आसा पळय इतलें कनेक्शन दिवन इतलें फुलफिलमेंट म्हणटा आमी नवो सल्लो जावन आसा फुलफिलमेंट न्ही गे ऑफ द ओल्ड टेस्टमेंट त्या देखून देवान मात्र ह्या रितीन बरोवप येत म्हणटा पळय कनेक्शन पळय त्या देखून अखेरी कित्याक म्हळ्यार हाका लागून म्हळ्यार बाबा वांक वेल्लें आनी जेजू कितें दाखयता आपूण एक नवो मैज म्हूण दाखयता ताच्या उपरांत तो आनी एक सवाल अखेरीचे सवाल भिये नाका ते सवाल अखेरचे न्ही अखेरीचे सवाल ते कितें म्हळ्यार आतां मैजे आपूण थंय मैजे सॉरी जेजू रुपांतर जाता आसतना ताका 2 जण दिश्टीक पडटात कोण सकड मैजाने एलिया ओके कित्याक अब्राहम आनी इजाक दिश्टीक पडोना पडया जाल्याने अब्राहमान आनी इजाकाक दिश्टीक पडया जाल्याने या जेरेमिया आनी आमोस प्रवादी थंयसर आशियाचे आशिल्ले ना येत्त दो कित्याक काले म्हणटात ओके इल्लेशें सुमा हांव म्हणटा तुमकां सट वेळ हांव म्हाका ना कित्याक म्हळ्यार भरण्या सल्ल्यांत देवाक भेटिल्ले पर्वतार देवाक मेळिल्ले मनीस म्हळ्यार हे 2 मात्र कोण एलियाक तुमकां कळीत आसा थंयसर गडगडो जाता थंयसर भुंयकांप जाता तरी थंयसर ताका देव मेळना मागीर लास्ट हळू एक वाऱ्यार एलियाक कोण दिश्टीक पडटा देव दिश्टीक पडटा आनी हांगासर मोइजेक त्या सिनाय पर्वताचेर कोण पळोवंक मेळटा देव पळोवंक मेळटा त्या देखून त्या दोंगरार ताणें देवाक पळयलें आतां ते आतां जेजू कितें करता गे म्हळ्यार आपूण केवल एक नवो मैजे न्हय मैजे प्रास आपूण व्हरतो म्हणून थंयसर दाखयता कित्याक तो व्हरतो म्हळ्यार तो देव आनी हांगासर थंयसर त्या परमेश्वरांत देवाक पळयल्ले ते मोइजे आनी एलिया आतां जेजू आपुणूच देव म्हणून उगडापें करता आसतना ते त्या रुपांतराच्या पर्वतार ते आसात हे कनेक्शन आनी जेजू केवल मोइजे परस व्हरतो म्हणून कशें कळटा आमकां खंयच्या पुरो रितीन कळटा हांव मोठव्यान सांगता एक हांगासर ल्हानशें एक हांव तुमकां सांगता एक डिफरन्स आतां मोइजे सिनाय पर्वतांतावन येता आसतना आमकां पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा की म्हळ्यार ताचें तोंड कितें जातलें परजळटलें न्ही गे लोकांक पळोवंक जावना तितलो परजळ आसलो आनी त्या देखून मोइजेन कितें करीचें पडटलें ताच्या तोंडार तुवालो घालीचें पडटलो न्ही गे तुवालो घालीचें पडटलो आनी हांगाय आमकां पळयता जेजू रुपांतर जाता आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता ताचें तोंड सुर्या बरें परजळ्ळें जळजळीत तें धवें जालें आतां डिफरन्स कालें गे म्हळ्यार मोइजेचें तोंड परजळच्याक आनी जेजूचें तोंड परजळच्याक वॉट इज द डिफरन्स इतलो मोठव्यान तुमकां सांगता आतां सूर्य आनी चंद्र परजळचे बरें समजलें गे आतां चंद्र रातचें परजळता न्ही गे चंद्राक ताजोच म्हणलो उजवाड आसा गे सायन्स स्टुडंट्स सायन्स शिकलो उगडास आसा गे तुमकां
संद्राक ताजोच म्हणलो उजवाड आमकां दिता गे ताजो उजवाड दिता गे संद्र कोणाचो उजवाड आमकां दिता सूर्याचो उजवाड आमकां दिता न्ही गे सूर्याचो उजवाड संद्राचेर पडून आनी ताच तो उजवाड आमकां मेळटा फायनली तो कोणाचो उजवाड सूर्याचो उजवाड संद्राचो उजवाड न्हय तो न्हय गे आतां म्हणजे तसंच म्हणजे देवाक मेळटा आसतना तो देवाचो परजळ आपले ताच्या तोंडाक पडुल्लो तो त्या लोकांक मेळ्ळो लोकांक पळोवंक मेळ्ळो सूर्यो कशें सांगा सूर्यो दुसऱ्यांताक उजवाड घेवन आमकां दिता गे सूर्यो एक नखेत्र न्हय गे इट्स नॉट ए प्लॅनेट ओके ते सायन्स हांगा सायन्स क्लास काण घेना सूर्यो दुसऱ्यांता उजवाड घेवन तुमकां दिता गे सांगा ना ताजो ओन उजवाड न्हय गे जेजूचें तोंड परजळ्याक कितें डिफरन्स की म्हळ्यार हांवें म्हणलें मोइजेचें तोंड संद्र परजळ्या बरें जेजूचें तोंड जेजूचें रुपांतर सूर्य परजळ्या बरें बिकॉज is God आनी थंयसर तो कितें करता म्हळ्यार आपणाचें रूप परजळच्या मुखांतर मटवें करता हांगासर जायते संगीत थंयसर आसलेले शिसांक कितें दाखयता म्हळ्यार आपूण देव तुमी म्हजो फाटलाव केल्यार तुमी म्हज्या संगता रावल्यार तुमी म्हजें जिवीत जियेल्यार तुमी येस महिमा तुमकां मेळटली येस महिमेन तुमी वांटेली जातेल्यार जेजू हांगासर एका रितीन ताका मेळोवंक आसची महिमा हांगासर त्या पर्वतार तांकां दाखयता प्रेज द लॉर्ड ताचे उपरांत पेद्रो म्हणटा एका पुरबायचें उतर सोम्या कितलें बरें आमी हांगास आसल्यार कितलें बरें हांव 3 थंब मारता एक म्हणजे केलियाक एक आमकां सकता आमी सांगता म्हळ्यार आमी सांगता आयल्या हांव न्हय त्या देखून आमकां एक देखून 3 तमांगात रावया महिमेंत उरचें महिमेंत आसचें कितलें बरें पेद्रूक त्या महिमेंत हांव म्हळ्यार एक पिटी रूस लागल्यार ताणें रूस दिल्ली मात्र जेजून आनी थंयसरच रावया म्हणून बगलें पूण अखेरीक जेजू कितें करता तांकां त्या दोंगरांत हांव सकयल हाडटा आनी तो कितें सांगता गे म्हळ्यार ही महिमा मेळाचे जाल्यार हांवें आनी एक पर्वत सोडोवंक आसा ही महिमा म्हाका मेळाचे जाल्यार हे महिमेंत हांवें भितर रिगाचे जाल्यार ही महिमा हांवें अनुभव करीचे जाल्यार हांवें ह्या पर्वतारच रावोंक जायना ही रूस मात्र हांवें पयलें दिवची ही बापान रूस मात दिवची ही महिमा मेळाचे जाल्यार ओ दोंगर हांवें देंवोन हांवें वसाचें आनी एका दोंगराक हांवें चडा जाय आनी तो दोंगर खंयचो दोंगर सांगा काल्वार दोंगर कश्टांचो दोंगर कुर्साचो दोंगर नालिसायेचो दोंगर कुर्साचें मरण दिवचो दोंगर आमकांय मोगाळ भावन बीन आमच्या जिवितांत जेजू म्हणटा हांवें येदोळूच म्हणलें ती महिमेंत आमी रिगाचे जाल्यार ती महिमा रिगाचे जाल्यार आमच्या जिवितांतले कश्टांचे दोंगर आमी सोडोवंक आसात आमकां कुर्सार मारता तरी आमी तें मरण सोसूंक आसा आत्मान सोसूंक आसात केदाळ आमी असलो हो दोंगर आमी सोडोवंक तयार आसा गे तो वेळ आमकां महिमा मेळटा आनी त्या देखून सुरवेर सांगली ती उतरां हांव परत रिपीट करता ह्या कश्टां विशांत आमचें चिंतप कशें आसा जाय गे म्हणून आराधनाच्या सुरवेर हांवें सांगली उतरां पूण जायतीं जाणां तुमी नातलीं मागीर आयल्यात त्या देखून परत तुमकां हांव रिपीट करता ती उतरां पळया रोमांकारांक बरोवन सांपाल म्हणटा 8व्या अवस्वरांत 18व्या वळीन तो म्हणटा ह्या काळार आमी सोंसतांव ते कश्ट मुखल्या काळार आमचें तें उगडापी जावची आसा तें महिमेन सरी केल्यार ते कांयच न्हय म्हूण म्हाका दिसता प्रेज द लॉर्ड आमकां आसचे कश्ट मोगाळपण कांयच न्हय म्हणलें
आमच्या मतीन केदाळाय आसाचे आमी केदाळा म्हणजे बा मुझे कस की देवा कोणाय की येवचे नाका देवा कोणाय की दुस्मानाक येवचे नाका देवा म्हणून आमी बोबो घालता न्ही गे कोणाय की ना म्हणल्यार बरें करता आमचे कस हांवें मात्र कसुंचे दुसरे कोणी कसतना म्हणल्यार बरें करचें न्ही गे एक पटी वचून जनरल वॉर्डान ते एक हप्तो रावून येया जायते वेनलॉक तसले हॉस्पिटलांत वचा मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटलाक वचनाका थंयसर कळना तितलें मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटलाक कळटा ताच्या की चड गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांक वचून एक हप्तो रावून येया जायते त्या देखून म्हाका बाबान आनी भयणीनो आमचे कश्ट कांयच नाही म्हणून आमी लेख्या केदाळा ते कांयच नाही म्हणून आमकां बघता ती महिमा आमची दीस एक दीस त्या महिमेक कुशी दवरल्यार मात्र नाही जाल्यार ना आमचे दीस हांगात दवरल्यार येत्त आमच्या कश्टा मिशान दवरल्यार आमचे कश्ट व्हडले म्हणून बघता त्या देखून आमची एक दीस आमकां ह्या सोम्यान दिवंक आसच्या महिमेक दवरल्यार हे कश्ट आमकां कांयच नाही म्हणून बघता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड दुसरें सांपाल कोरिंदरांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत म्हणटा 4थ्या अवस्वरांत 17 आनी 18 बळीन आमचे वयर येतात ते हळवायेचे आनी तात्कालिक कश्ट दग्ध हळवायेचे शब्द पळया न्ही गे हळवायेचे हांवें दोळस म्हणलें कालवार दोंगरार ते जरबांक मारन आनी कितें तें करन ताच्या कश्टा विशांत एक विवर आसा तो विवर वाचल्यार तुमकां कळटा त्या जरबांत मार म्हळ्यार त्या जरबांच्या कुशेक हाडांचे कुटके घालून अशें मारचे आनी तवळ ते जरबांत अशें काडटा आसतना म्हळ्यार मांसाचे कुटकेच उसाळटात मांसाचे कुटके उसाळटात तसले ते त्या कश्टांक सरी केल्यार तुमचे कश्ट हळवायचे न्ही गे हळवायचे न्ही गे केदाळा सोम्यान जेजू क्रिस्ताचे कश्ट म्हाका भावन भयणीन तुमच्या दोळ्या मुखार तुमी दवरतात पळया तोवर मात्र तुमचे कश्ट हळवायचे म्हणून तुमकां कळटात हळवायचे म्हणून तुमकां समजातात नाही जाल्यार तुमचे कश्ट वोट म्हणून लेखतात त्या देखून म्हाका भावन भयणीन ते हळवायेचे आनी तात्कालिक कश्ट ह्या संवसाराक सीमीत जाल्ले ते चिंताप तुमच्या मतींत दवरा ताच्या उपरांत तो म्हणटा हाचो फळ जावन कितें जातलें म्हळ्यार कॉलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांपाल म्हणटा 3ऱ्या अवस्वरांत 4थ्या बळींत आमचे जिवी जावन असलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताच्या सांगता महिमेन प्रत्यक्ष जातेल्यात प्रेज द लॉर्ड जर तुमी हे कश्ट ह्या रितीन लेखतात ह्या रितीन फूट करतात आनी हे दोंगर तुमी त्या बरोवशान सडतात तो कितें जाता आमचे जिवीत जावन आसलेलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताच्या सांगता महिमेन प्रत्यक्ष जातेल्यात दी एंड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड अर्गां तुका सोम्या जेजू होगला तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू एक घडी बरें मौन रावया आमचो सोम्या जेजू क्रिस्त हे कश्टांचे दोंगर सोडोंक कुरीस वावून व्हरूंक वचूंक आमकां गरजेचे कृपेन सत्तेन भरून दी म्हणून आमी मागया ताचे सोबे ह्या संवसारांत ती आमकां सुख शांती संतोष समाधान दिवचो जेजू ताणें ह्या संवसारांत मनशां रुपी आसतना तशेंच केलें कश्टांत तावन सुटका दिली कोड्याचे पिडेंत तावन सुटका दिली थोंट्यांक सुटका दिली मरणा वयर सयत ताका अधिकार आसा म्हणून ताणें मेल्ल्यांक जीवन कर्ण दाखयलें तर वो जेजू आमच्या दिसपडट्या जिवितांत आमकां आसचे ते कश्ट हळू करून दी आमची पिडा गुण करून दी आस्पत्रेंत आसल्या पिड्यांक भलायकी दिवंक दी प्रत्येक जावन आमचे भुरगीं परिक्षेक तयाराय करन आसा थोडीं भुरगीं परिक्षा बरोवन आसा तांकां गरजेची भलायकी दिवंक दी उडासां दवरचे सकत दिवंक दी तांच्या थंय आसलेली परिक्षेची भिरांत तो तांच्या तांक कान उडोवन दी परीक्षेंत बरे अंक मेळोवन मुखल्या बऱ्या फुडाराक एक भद्र बुन्याद तांणी आसा करच्याक तांकां तो सादी करून दी म्हणून आमी मागया इस्रायल आनी इराण
सांगाता मिडल ईस्ट थंयसर असलेल्यो राष्ट्र झुजाच्या वातावरणांत आसात, भियान आसात. ह्या राष्ट्रांच्या कोण मुखेली आसात तांचे मनां उजवाडावन दी. झुजाचें मोड तें पयस वचोवन दी. आमच्या दुबय, कुवेट, ताच्या उपरांत बहरेन, सौदी असल्या गांवांत असलेल्या आमच्या भाव भयणीक रक्षण मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. सैरीक सोदतल्यांक सैरीक बरी मेळोवन दी. भुरग्याचे देणे आशिल्ल्यांक भुरग्याचे देणे मेळोवन दी. कामाचे सपने आसलेल्यांक काम मेळोवन दी. अशें विविध गरजा कांतान ह्या सोम्याचो आदार हर एकल्या फावो जावं दी म्हणून आमी मागया. आमकां सदांच आमचें पैन करूंक आदार दिवचें तें देवाचें बेसांव, सोम्यांचें बेसांव. आमच्या जिवितांत महत् कार्यां करचें तें देवाचें बेसांव. आमकां आमच्या कश्टांच्या दोंगराक सोडूंक आमकां बळवंत करचो सोम्यांचो आशिर्वाद आनी अखेरीक त्या महिमेक आमकां वर्सो तो आशिर्वाद आमकां दी म्हणून मागून आशेवन हें बेसांव जोडच्याक आमी आयते जावया. सर्व आमी दिबेर पडया. येसू जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रमंताका तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सरको. तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना.